नमस्कार, हांव दिनेश विश्वस्त कृषी कोऑपरेटिव्ह एम्पॅक्स हे सोसायटीचो अध्यक्ष आसा आणि प्रिवळान आमी एक फुडाकार घेतलेलो आसा की बंद पडलेली आसा पळय ती शेतां ती एक परत लागवड करपाचो एक प्रयत्न केल्लो आसा आणि आता सध्या आसा आमी प्रिवळा तुमी पळयलें जाल्यार आमी शेतकऱ्या कडेन एक बारीकसाणेन आमी चवकशी केली तेन्ना तेंची शेतां कितलीशीं तरी वर्सां बंद पडलेली आसा पण तेची कारणां आमी सोदलीं ते सोदली जाल्यार आमकां पळोवपाक लागले हे बांद आसा ते मोडलेले आसा आणि शेतांतल्यानसून मदल्यानसून जे वाटो जाल्ली आसा ह्यो तुमकां दिसता आणि हितूंतल्यान ह्या शेतांत पांयो घालपाक सुद्दां ते म्हणजे शेतकारूच आसा ते कंटाळटा कित्याक तांकां खर्च आसा चड आसा म्हणून हेका लागून एक सोसायटीन फुडाकार घेतलो आणि एक चिंतलें की हो जो बांद आसा पळय तो रिपेर करपाचो आणि जे उदक मदल्यान शेतांतल्यान येता पळय तें परत आशिल्लें तशें त्या जाग्या वयल्यान सोडपाचें आणि आज दनपारां 12 पासून ते आतां वेळ पर्यंत तुमी पळोवपाक शकता ही JCB चालू आसा आणि JCBंतल्यानसून हांव कंप्लीट त्या JCB बरोबर हांव रावन हांवें तें वेवस्थीत काम करून घेतलेलें आसा अजुनूय काम पेंडींग उरलेलें आसा आणि आतां म्हाका दिसता 50% आमी तें उदक आसा तें डायवर्ट करपाक आमी सक्सेसफूल जाल्ले आसा कित्याक तो बांदाचें उदक आसा तें भायरसून येतालें आतां परत वचून रिपेर केल्लें आसा आतां हें पळय जाल्यार हो जो झाडां ही झुडपां आसा पळय ती झुडपां अशीं वाडलेलीं आशिल्लीं ती बांदाचेर ते पळोवपाक पळयत जाल्यार तें काम मॅन्युअली काय कोण शक्य ना आणि हेका लागून हे शेतकार फाटीं सरता म्हणून एक आमी फुडाकार घेतलो हेका खर्चूय भरपूर आसा हे परत ही लागवड करपाक खर्चूय भरपूर आसा आतां हे परत हाडून परत आमकां ती लेवल जमीन करून कल्टिवेटर ट्रॅक्टर घालून आमकां तें परत काम करचें पडटलें आणि आतां आमचे कडेन अवघे 3 म्हयने सुमार सादारणचे 4 म्हयने मेळटा जानेवारीच्यान एक क्रॉप आमकां प्रॉफिटेबल कितें क्रॉप मेळटलें तेजेर आमी भर दितले आनी आमी लायतले आनी हांव सरकारा कडेन मागतां की आमकां सरकारान हेल्प करपाक जाय कारण आमकां एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटांतल्यानसून टायम टू टायम आतां आमकां ट्रॅक्टर जाय पडटलो बाकीच्यो ह्यो येवजणी आसा हेका खर्चूय भरपूर वाडलेलो आसा सो हांव लोकां कडेन अपील करतां की तुमकां जर दिसता ही शेतां परत येवपा जाय जाल्यार हो खर्च आसा तो आमचे कडेन सोसायटी कडेन बेर जायना तेन्ना तुमी आमकां आदार करपाक जाय आमचो SBIचो नंबर आसा तो आमी ह्या व्हिडियोंतल्यान आमी आउट करतले आणि जर तुमकां कॉन्ट्रिब्युशन करपाक जाय जर आमकां हे आमचे पारंपारीक ट्रेडिशनल हे शेतकार उरपाक जाय जाल्यार तुमी एक हेल्प करपाक जाय काही गोष्टी हांवें सांगल्या ट्रेडिशनल शेतकारांक आमकां कसल्यो अडचणी येता त्यो अजुनूय ह्या शेतांतल्यान उदक आसा म्हणून हांकां ड्रीप इरिगेशन म्हणटा ती सिस्टम अजून पर्यंत पावली ना आतां हांगासर समोर लायता पळय ते मिरसांगेचे रोपो लायता तितून आनी भाजयो लायता पूण ही जेन्ना अशी परिस्थिती आसता पळय कळसुल्यो घेवन तेन्ना उदक शिंपपाचें पळय तेन्ना ते पॉसिबल जायना तेका लागून आमच्या गोंय राज्यांत हे भाजयेची लागवड करपाची आसा ती कमी जाता सरकारान आनी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान हेचेर शेतकऱ्यां कडेन येवन विचारपूस करून तेंची कितें अडचणी आसा त्यो सॉल्व करून तांकां जाय त्यो फॅसिलिटी दिवपाक जाय आमी आमच्या सोसायटीच्या मार्फत आमी आमच्या शेतकऱ्यां कडेन कोणा कडेन संपर्क जाता पळय तो पर्यंत आमी हेल्प करीत रावतले देव बरें करूं बहुत बढ़िया। हाँ